म्हज्या घराच्या लागसारच एक व्हाळ आसा। ल्हानपणासावनच म्हाका थंय वचपाक खूब आवडटा। हाचे कारण म्हळ्यार थंयचो व्हाळ आनी थंयचो सैम पळोवन म्हजें मन तर रमनूच वता। मनाक शांतताय मेळटा। त्या व्हांवत्या सोबीत व्हाळाच्या सुरान तो कितें तरी उलोवंक सोदता अशें दिसता। आपल्या व्हांवत्या उदकाच्या उदाहरणान तो म्हाका एक संदेश दिता। तो म्हळ्यार तुवूय बी म्हज्या भशेन तुजी गिन्यान दुसऱ्यांक दी। महान फुडाऱ्या कडल्यान आनी नावाजती मनशां कडल्यान म्हाका स्फूर्त घेवपाक सांगता। केन्ना केन्ना मन दुखी जाता तेन्ना ताचे मधुर उलोवपांतल्यान म्हाका खोशी करता आनी हांसतें रूप दवरपाक संदेश दिता। एकदां हांव एके सर्तीन हारलें। दुखी मनान हांव व्हाळार गेलें। दुखी तोंड पळोवन व्हाळान म्हाका समजायलें की तूं आनीक कश्ट केल्यार तूं जैतिवंत जातलेंच। आनी अजाप म्हळ्यार दुसरे फावट हांव जैतिवंत जालें ते मेरेन हांव व्हाळाचें दर्शन करीत आसा।